परसा ह्या दिसांनी चडांत चड पुलिसांचेर म्हणजे एलिगेशन येता, तेंचेर तक्रार येता, तांकां सस्पेंड केले वयता। पण हांव आज खरें म्हणलें जाल्यार काल एका गोष्टीक लागून मुद्दम कोलवा पुलीस स्टेशनार गेल्ले, जेणे एक PSIचेर आरोप केला आनी त्या पुलिसाक खरेंच आतां GRPन घातला म्हणून हांव चवकशी करपाक गेलें जाल्यार म्हाका अशें दिलें। आमचे सगळ्यान पयलीं सांगपाचें, सुनीता सावंत जी SP आहा पळय, ती अशी पुलीस डिपार्टमेंटान ऑफिसर आहा की बरी काम करपी, ती व्यवस्थित व्हेरीफाय केले शिवाय की कसल्याच हेका निर्णय घेवपाची ना। तिने पळय आतां तो शिरोडकर आहा ताका GRPन घातला, ते सामकें तिने बरोबर केला। कित्याक जाल्यार मॅटर अशें जाल्लें 20 तारखेचो, कालच्या म्हयन्याचे 20 तारखेचे खरें म्हणजे इन्सिडेंट तो 20 तारखेक ती दोगांय घोव बायलां, ज्या बायलेन आज एलिगेशन त्या PSIचेर केल्या, ती दोगांय घोव बायलां चापर बिपर घेवन कोणाक तरी धमकी दिवन पैसे काडपाचे पळयताले आनी हेकाच लागून तेंची झगडी जाली। तेका लागून ते शिरोडकरान सांगले की आमकां इन्सिडेंट पडना, हो वेर्ना पुलीस स्टेशन म्हणटा। म्हणून वेर्ना पुलीस स्टेशनार तांकां अरेस्ट केले, 2 दिसां उपरांत तांकां बेलूय केले। तेज्या उपरांत 1 तारखेक येवन ती सांगता आपल्याक शिरोडकरान वेर्ना पुलीस स्टेशनार धाडले, थंय ती केस करूंक लायली, आपले ज्युडिशन ना म्हटलें। पूण कितें आसा न्ही, प्रत्येक फावटी पुलीस आपले ज्युडिशन सोडून दुसऱ्या ज्युडिशनाचें काम करिना। कारण फाल्यां जर कितें अशें तशें जालें जाल्यार ते एलिगेशन येता म्हणून। आतां तुमी पळया, फोंड्याचेच काडले आनी हांगासर मायना कुर्तरी व्हरोन हें केलां म्हणून कशें एलिगेशन येवन कितें जालां तें तुमकां खबर आसा। म्हणून शिरोडकराची जेन्ना मॅटर आसा ते आमी पळयले पळय तेन्ना बारीकायेनूच तिका घोव मारता म्हणून तिची कितल्या फावटी तरी कंप्लेन आसा। जर 20 तारखेक तिची जर इन्सिडेंट घडलेलो, 1 तारखेक ती कित्याक येवन दाखयता ते तांबडे धवे आपल्या आंगान जाले ते दाग, तिने कित्याक दाखयले आमचें हें म्हणणें आसा। तिने त्याच वेळार जेन्ना तिका 20 तारखेक अरेस्ट केल्या उपरांत तिने मेडिकल केले, थंय तिने खंयच म्हणूंक ना की पुलिसांनी आपल्याक मारले बिरले म्हणून। आनी काल एका बायलेन एलिगेशन केला की आपल्याकूय 1 म्हयन्या पयलीं तेणें असो त्रास केलो म्हणून। त्या वेळार खरें म्हणजे जाल्यार तो शिरोडकर खंय नासलोलो अशें म्हणून आमच्या इन्क्वायरीचेर पळोवन येयलें आसा। आतां आमी सुनीता मॅडमीन खरें ताका जर GRPन ट्रान्सफर केला ही बरी गजाल आसा। पुलीस डिपार्टमेंटाच्यान येयल्ल्या दिसार एलिगेशन जाता, पुलिसांनी सावध रावपाचें चड गरजेचें। आतां काल कोलवा पुलीस स्टेशनार गेले ते सगळे पुलीस म्हाका म्हणटा आमकां घरांत धाडा तुमी, चड बरें, कित्याक आमी कसलेंय काम कोणाक जर सपोर्ट करपाक गेले रोखडेच कॅमेरा घेवन लोक उबे रावता म्हणटा आनी आमकां काम करपाक दिना म्हणटा, चोराक 2 थापटां मारूंक मेळना म्हणटा। आनी आमी शिरोडकराक आजून हांव मेळोंक ना, ताका मेळोन हांव विचारतलें बी, तो तेंचे बाकीच्या पुलिसांचें म्हणणें आसा की ताका हांगा पुलीस स्टेशनार कोणेच मारूंक ना म्हणून। आनी ते चप्पल बिप्पल चाटपाक लायला म्हणून बेश्टो इश्यू केला पळय, आमदाराकूय तिने फट सांगला पळय, ती गजाल फट आसा, कांयच हितून तथ्य ना। आनी अशें करून पुलीस डिपार्टमेंटाक नांव बदनाम करता। पुलीस थोडे आसाय मस्ते, ना म्हणिना आमी, थोडे पुलिसांनी लोकांक त्रासूय बी केल्ले आसा, आयकोनूच घेयना, कित्याक तांकां काम करपाचें बडन नाका आनी हेकाच लागून हे असले जाता। आनी एक बायलेन सांगलें न्हू ते डॉलर आपले $100 आसले म्हणून, ते डॉलर म्हाका एक सांगा, त्या बायले कडसून खंयसून येयले, त्या बायले कडसून डॉलर खंयसून येयले? ती कितें भायर आसली, तिजो कोण सोयरो भायर आसा तोय प्रश्न आसा। आनी तिजो घोव आसा तो हिस्ट्री सिस्टर आनी ताका तडीपार केल्लो, 1 वर्स पयलीं तो भायर आसलेलो। आमी जेन्ना SP कडेन सगळें विचारलें तेजे अशें सगळें आसा। आनी तो कारण नासतना 20 तारखेची गजाल 1 तारखेक येवन मारले बिरले आनी आपल्याक बूट चाटूंक लायले, हे तथ्यच उरना म्हणपाले। आनी हेकाच लागून ती भानगड नाका, आपणें ताका GRPन धाडला आनी तेजें कितें आसा पळय न्हू, म्हणजे इन्क्वायरी आसा ती आपूण करतली आनी आपूण तें वेवस्थीत काम करतलें। आतां फोंड्याचे तुमी पळयल्या की 3 पुलीस सस्पेंड जाल्या। आतां ह्या दिसांनी खरें म्हणजे हो म्हयनो, ह्या 1.5 म्हयन्या भितर कितले तरी पुलीस अशे सस्पेंड जाल्या। आसागांवचे 3 पुलीस, ह्या फोंड्याचे 3 पुलीस। खरें म्हणून जाल्यार ह्या पुलिसांक मार्गदर्शन बरें, IGBG DGBG पळया, हेंचें मार्गदर्शन तांकां बरें ना। भितरल्या भितर कितें तरी हेंची नाटकां चलता, राजकारणाचें हेंचेर लक्ष ना, राजकारणाचे लोक हेंकां नाका त्या गोश्टीक वापर करतात आनी म्हणूनच कितें हे लोक हलगर्जीपणा करून हे अशें सस्पेंड बिस्पेंड जावपाचें काम करता काय कितें। आमचे मागणें आसा सरकारा कडेन, इवन चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंता कडेन हे खातें आसा, तेणें खरें म्हणजे हे खात्याक कितले पर्यंत बरें दवरूंक जाय हें पळोवपाक जाय। फाल्यां परवा असेंब्ली येयली, असेंब्लीन जोर पडटलो, कित्याक चीफ मिनिस्टरान हें काम वेवस्थीत करचें न्हू, कित्याक हें अशें जाता,
कित्याक तांकां हें करना, कित्याक तांकां लीव मेळना म्हणून कोण आसता, कोण आवय बरी ना म्हणून आसता, कोणाक तें काम नाका आसता. आनी थोडे पुलीस ऑफिसर अशे आसा आमकां पुलीस स्टेशना वयले कामूच नाका, कित्याक वयल्यान दबाव चड येता. आनी हेकाच लागून न्हू ही कामां पुलिसांची अशी हलगर्जीपणां जावन हें सगळें नाटक आतां अशें जाल्लें आसा. मॅडम म्हाका एक सांगा, तुमी सांगता की एलिगेशन ते फॉल्स आहा. एक सायडीक आमदार सांगता की तेजे कडेन प्रूफ आहा की तो PSI केला करून तशें. पळय तो PSIन जर ताका चप्पल चाटूंक लायले रस्त्यार, कोणेच व्हिडियो करूंक ना, कोणेच व्हिडियो करूंक ना, करतले न्हू. रातच्या वेळार ही दोगांय घोव बायलां कोणाक तरी आडयता, कोणाचे तरी पयशे वसूल करता. आपूण पुलीस म्हणून तेणे जायते फावटी तेजी कंप्लेनी जाल्ली आसा, ताका तडीपार केल्लो आसा. हे सगळ्यो गजाली बी आसा पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन. पळय तेजे कडेन जर प्रूफ आहा ते प्रूफूच लावंक जाय तेणे न्हू. पूण एके सायडीच्यान तुमी म्हाका आसा, तुमी बायल मनीस, ते बायलेचो तक्रार आसा, तुमी ते बायलांक कित्याक विचारना? ना हांवें बायलेक ताका खरेंच म्हणून हांव ते पुलीस स्टेशनार गेली, त्या बायलेक विचारतले म्हणून हांव गेले. म्हटल्यार ती म्हाका बायल खंय रावता ती म्हाका कोणेच सांगलें ना म्हणून हांव येता. पण कितें आसा बायलेची तुमी तेंकडे उलयना आसतना हाव कॅन यू प्रूव लायक दिस? हांव आयक सांगता, हांवें प्रूफ केला म्हणजे अशें की 20 तारखेची गजाल बरोबर. 20 तारखेक जर ती FIR जाल्या जायत, तिका भितूर उडयल्या जायत. कित्याक उडयले, खंय ती कितें करताली म्हणून तिका उडयली. तेज्या उपरांत 20 तारखेसून 1 तारखेक ती येता आनी आपल्याक पुलिसान मारले म्हणटा. आनी डॉक्टराचो रिपोर्ट आसा पळय, ती काल ती कंप्लेंट दिल्या उपरांत ती मेडिकलाक गेली, 24 वरां पयलीं म्हणटा ती. डॉक्टर सांगता तो रिपोर्ट आसा तो डॉक्टर सांगता एका मार आसा तो 24 वरां पयलीं, आनी कंप्लेंट ती म्हणटा 20 तारखेची म्हणून. कशें म्हणूंक जाता तुमी म्हाका सांगा, कशें जाता? 20 तारखेक जर म्हाका शिरोडकरान मारला जाल्यार हांव 1 तारखेक येता, तेणें म्हाका मारलेले त्या वेळार म्हणटा. आनी डॉक्टराचो रिपोर्ट आसा 24 अवर्सां पयलींचे मार म्हणून. तेजो घोव ताका कितले फावटी मारता म्हणून पुलीस स्टेशनार कितली कंप्लेन आहा. इतले तुमी सीन ऑफ एविडन्स जाणा जाल्यार तुमी SPक सांगल्या? SPक सांगला, SPक सगळें खबर आसा, SP कडेन सगळें हें आसा. आनी म्हणूनच SPन काडल्या ते. सुनीता सावंत एक अशी ऑफिसर आसा की सारकी पळोवनूच करते. ती PI म्हणून आसलेली, DYSP म्हणून ते आतां आमी SP आहा ती, आनी आमची सावथाची आहा. तिका खबर आसा कशा रितीन हें करपाक जाय तें. तिणी ते सगळें पळयल्या उपरांतूच ताका काडून GRPन मारला न्हू, कटकट नाका म्हणून. बेश्टो ताका सस्पेंड करून उडोवन कितें फायदो? पळय कितें आसा न्ही, परत एलिगेशन येत रावता जाल्यार थोडे दीस एक चल नाका, तुमकां नाका तो हांगा पुलीस स्टेशनार म्हणून दवरपाची ती पद्दत आसा. ते दवरले म्हणून काय तेतून हें ना. आयज तूं पुलिसांच्या सगळ्यांच्या तूं सपोर्टान उलयता, बरें आसा. एक टायम तूंच पुलिसांच्या अगेन्स्ट उलयता. कितें बरोबर आसा केन्ना बरें केन्ना वायट, कितें जें बरें आसा तें हांव सदांच बरें उलयलां. पुलिसाच्या एगेन्स्ट हांव खूब कमी येता, कित्याक पुलिसां वांगडा हांव जितलें काम करता न्हू खंयचीच NGO काम करिना. आनी म्हाका खबर आसा भितूर राटावळेक कितें चलता पळय आनी कशा रितीन ते हें करता तें म्हाका खबर आसा. आनी म्हणूनच म्हाका हांव तांकां सपोर्ट करता. एक वेळार तांकां हांव सपोर्ट करता बिकॉज ऑफ दॅट. म्हाका तेंचे कांय येना. आनी म्हजो घोवय आसलो तो वायरलेस ऑपरेटर आसलो, म्हजो चेडोय आसलो तो पुलीस डिपार्टमेंटार ड्रायव्हर आसलेलो. म्हजी फॅमिली कशी ती. एक सांगता, आमकां थंयसर युनियन करूंक मेळना, आमकां थंय जाल्यार आवाज काडूंक मेळना. युनियन करता जाल्यार बळन आसता. सगळ्या बाबतींत त्रास आसा. पुलिसां कडेन बारीकेन जर तुमी पळयले जाल्यार ते लोक कशे त्रास काडटा ते पळय. नवी लग्न जाल्ले बायलेक घोवा कडेन भोंवपाक ताका मेळना, लीव मेळना. तुमकां खबर आसा रेवाड्या एकट्या भुरग्यान आत्महत्या केल्ली. अशे कितले तरी भुरग्यान PI आमचो सायकल हितून आसलेलो वेर्ना पुलीस स्टेशनार कित्याक आत्महत्या केली गुळी मारून. कितें जाता म्हणून खंय तरी उदक मोडटा, कितें तरी तांकां त्रास आसा, सांगूंक शकना. कित्याक युनियन ना म्हणून आमच्या सारकेल्यान कोणी तरी तांकां सपोर्ट करचें. कितली तरी पुलिसाचे बायलो म्हाज्या हितून सवेरा हितून मेंबर आसा, व्हॉलिंटियर म्हणून काम करता, कितें आसा जाय इन्फॉर्मेशन करता. हांगा शिरोडकराक खरें म्हणून जाल्यार बेश्टें एलिगेशन केलां अशें म्हाका दिसता. हांव परत तुमकां सांगता, 20 तारखेची गजाल, कालच्या म्हयन्याच्या जुनाची 20 तारखेची गजाल. त्या वेळार वेर्ना ते ज्युडिशियल लागला. कित्याक सांगना तूं MLA? पळय एनजी खरें म्हणजे जाल्यार MLAक न्हू खंय तरी तेंच्यांनी मिसगायड केला. तुमी जाणा न्हू आतां सगळें इन्फॉर्मेशन. टेल हिम बिकॉज फायनली तो PSI म्हणटा न्हू वेन्झीन एलिगेशन्स केले तुम्ही तांकां सो ताका तुमी क्लॅरिटी कित्याक दिना? वेन्झीन जेन्ना आवाज काडलो, जेन्ना वेन्झीक हें सगळें कळ्ळें, वेन्झी थंड जालो. आतां वेन्झी थंड जालो म्हणजे वेन्झीन उलयलें ना परत. सो आनी आतां म्हणजे थंड जालो. पळय तो आतां असेंब्लीन कितें उलयतलो ना. सो ह्या दिसांनी थंड असेंब्ली पळय तेणें असेंब्ली थंड म्हणून म्हणना. तो रावलो ओगी
कित्याक ताका जेन्ना डिटेल आमची सुनीता मॅडमीन जेन्ना एसपीन सांगले आसतले कित्याक त्या दिसा मडगांव तोय आसलेलो हांव आसलो म्हाका खबर ना तो कित्याक लागून येयलो म्हणून पूण हांव बेश्टे ताका पळयल्लो पयस मॅडम ज्या भाशेन तुमी इन्फॉर्मेशन काडला तो वेन्झीन पयलें काडूंक जाय आशिल्लें न्हू कित्याक सांग सो आयज तुमी म्हणटा पळय तशें सो कोणाचेरी रॉंग एलिगेशनां करप इज करेक्ट करेक्ट तुम्ही म्हणता त्या प्रमाणे. म्हणून पळय वेंझीची गजाल वेगळी आसा तारा केरकरची गजाल वेगळी आसा कुमार जो फायनली तुमी दोगांय कोणाक लागून झगडटा आमी लोकांक लागूनच झगडत आसा तेणे इन्फॉर्मेशन काडूंक ना ती म्हजी चूक न्ही नाही हांव तेज्या पाठीन आसा तुमकां खबर आहा कुमार जुव्या 3 भुरग्यांनी एक दुसऱ्याक सपोर्ट करून वयर काडलेले चीफ मिनिस्टर व्हडले झेत मारले तांकां आमी वचोन प्रेसाक व्हरोन सगळे दाखयले म्हणून आमी खंयच्याय गजाली इन्क्वायरी करता आनी मागीरूच प्रेसाक हाडटा आनी हांगा शिरोडकराचेर अन्याय जाला आनी सुनीता मॅडमीन सगळ्यात बेस्ट काम केला की ताका जीआरपीन धाडला आनी अजुनूय फुडें इन्क्वायरी चलतली फाल्यां सकाळ मॅडम सुनीता मॅडम एलिगेशन जातले कित्याक म्हणून? तिना काढली आणि जीआरपीन धाडले म्हणून ताका बलीचो बकरो केलो म्हणून उलटे एलिगेशन जातले कित्याक एलिगेशन जातलें शिरोडकर कित्याक शिरोडकर तेची ट्रान्सफर मारली म्हणून ट्रान्सफर तिका जे दिसतले तेच करतली कायद्या विरुद्ध ती करचीच ना एलिगेशन येवन सुनीता तयार आसतले तसले ती भिवपाची बायल न्हू ती बरी कापसतात बायल उगडास दवर ओके